नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक येवकार। हांव अलिशा मेनेझेस आनी पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो। कोरोना दुयेंतींक मरण येवपाचो प्रकार सेगीत सुरू, बेरेस्तारा 4 दुयेंतींक आयले मरण। फाटल्या काँग्रेस केंद्र सरकाराक गोंय म्हटल्यार मजा मारपाचें ठिकाण, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचें वक्तव्य। जागतीक पातळेचेर वळख आसलेल्यान गोंयाक स्पेशल स्टेटस मेळोवन दिवपाचे काँग्रेस आमदार नाना पातोळेचें दिलें उतर। नेहरू सरकाराक लागून गोंय राज्य भारता परस 15 वर्सां उसरां जालें मुक्त, नरेंद्र मोदीन मारलो काँग्रेसीचेर फारार फार। प्रमोद सावंत न्ही, प्रॉपर्टी सावंत, नाना पातोळेचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताचेर आरोप। कोरोना दुयेंतींक मरण येवपाचो प्रकार सेगीत सुरू आसून बेरेस्तारा 4 दुयेंतींक मरण आयले। नवे दुयेंती मेळपाचें प्रमाण मात उणें जाल्या। 2801 चांचण्या उपरांत 296 नवे दुयेंती मेळ्ळ्यात। 618 दुयेंती बरे जाल्ल्यान दुयेंती बरे जावपाचें प्रमाण 97.14% आसा। बेरेस्तारा उपचारा खातीर 22 दुयेंती हॉस्पिटलांत दाखल जाल्ले जाल्यार 14 दुयेंतींक डिस्चार्ज मेळ्ळो। 3202 सक्रिय दुयेंती आसात। आयतारा 274 दुयेंती घरा आयसोलेशनांत रावल्या। फाटल्या काँग्रेस केंद्र सरकाराक गोंय हें फकत मजा मारपाचें ठिकाण आसलें। भाजपा सरकार सत्तेर येवनूच गोंयच्या पर्यटन क्षेत्राची खरी उदरगत जाली असो दावो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन केलो। केंद्र सरकार गोंयचे पर्यटन उदरगती खातीर प्रयत्न करीत रावतलो अशें नरेंद्र मोदीन सांगलें। गोवा जैसे राज्य को उसका महत्व समझ करके गोवा भारत के लिए बहुत उपयोगी है। भारत को आगे बढ़ाने में गोवा काम आ सकता है। अगर भारत में टूरिज्म बढ़ाना है तो गोवा से बढ़ सकता है। लेकिन ये बातें पहले की सरकार के दिमाग में कभी आई ही नहीं। दिल्ली में बैठे थे, 5 दशक राज किया इन लोगों ने। तब जो दिल्ली की कुर्सी पर थे उन्हें गोवा की याद आती थी, लेकिन कब आती थी? वो गोवा कब याद करते थे? जब उनको सैर सपाटे के लिए यहां चक्कर काटने आता था, तब उनको गोवा याद आती थी। 2011 में जब यहां कांग्रेस की सरकार थी, तब पूरे साल में करीब 25 लाख पर्यटक आते थे। 25 लाख। लेकिन 2019 आते आते ये संख्या 80 लाख से भी ऊपर पहुंच गई है। साथियों, जब हम टूरिज्म पर ध्यान देते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर का निर्माण करते हैं, तो उसका लाभ गोवा वासियों को तो जरूर मिलता है। यहां टूरिस्ट भी आते हैं और गोवा के लोगों को आर्थिक लाभ भी होता है। यहां के नौजवानों के लिए रोजगार के नए अवसर भी पैदा होते हैं। साथियों, जब तटीय विकास को प्राथमिकता मिलती है तो बारदेज तालुका को भी इसका फायदा मिलना तय है।
कोरोना महामारीत मरणाचे तांडव चालू असताना केंद्र सरकार आसूं वा गोंयचे सरकार भाजपान लोकांच्या हिताचे न्ही तर आपल्या हिताचो विचार केलो असो खर आरोप महाराष्ट्राचे आमदार नाना पातोळे हाणें केला. गोंयांत उद्देग नोकर भरती पर्यावरणाचें नुकसाण करिनासतना गोंयची उदरगत तशेंच गोंयांत बरी हॉस्पिटलां हाडप हेंच मुखेलपणान काँग्रेसीच्या वळेरेंत आस्पावता अशें तांणी हे वेळार सांगलें. आम्ही एक पॉलिसी परवा आमचे नेते राहुल गांधीजी पण इथं येऊन गेले. त्या दिवशी पण आमची एक पॉलिसी आता पुढच्या काळात अशी होत आहे की इथलं रॉ मटेरियल नेऊन बाहेर राज्यामध्ये त्याला फिनिश केलं जात होतं. या ठिकाणी उद्योग उभे व्हावेत मायनिंगचे. त्याच्यात कारण की खनिकरणाचं जे आज मोठ्या प्रमाणात त्याचा उपसा केला जातो तो त्या ठिकाणी वाचेल. कमी याच्यामध्ये जास्त लोकांना रोजगार आणि या पद्धतीची एक पॉलिसी या गोव्यामध्ये आणायची. त्याच्यामुळे रोजगार निर्मिती पर्यावरणाचं नुकसान कुठं होता कामा नये आणि पर्यटनाच्या अजून आधुनिक सोयी या ठिकाणी निर्माण करण्याच्या दृष्टिकोनातून प्रयत्न आणि मोठ्या प्रमाणात या ठिकाणी रोजगार निर्मिती करणं हा काँग्रेस पक्षाचा मुख्य अजेंडा आहे. गोव्याची सुंदरता कुठेही कमी होता कामा नये अशा दृष्टिकोनाचा त्याचा प्रयत्न राहणार आहे. आणि पुन्हा मुख्य प्रवाहात या गोव्याला कसं आणता येईल, कारण की आपण पाहिलं की कोरोनाच्या महामारीमध्ये जवळपास 8,500 लोक साधे ऑक्सिजन मिळाले नाही म्हणून या ठिकाणी मृत्युमुखी पडलेत. एकीकडे मृत्यूचं तांडव चालत असताना केंद्रातलं भाजपचं सरकार असो की त्यावेळेचं आताचं गोव्यातलं भाजपचं सरकार असो यांनी लोकांची काळजी नाही स्वतःची काळजी केली. आणि म्हणून इथं मोठ्या हॉस्पिटल्स एम्सच्या दर्जाच्या हॉस्पिटल या ठिकाणी व्हावे जेणेकरून हे जागतिक पातळीमधून मोठ्या प्रमाणात येणाऱ्या लोकांची सोय आणि गोवेकरांची सोय या पद्धतीच्या व्यवस्था आरोग्य व्यवस्थामध्येही मोठा सुधार आपल्याला पुढच्या काळात करावा लागणार आहे. हे सगळं प्लॅनिंग त्याच्या माध्यमातून आमचा अजेंडा त्या पद्धतीने राहणार. तशेंच जागतीक पातळेचेर वळख आशिल्ल्यान गोंयाक स्पेशल स्टेटस मेळोवन दिवपाचें उतरय तांणी हे वेळार दिलें. आणि मी तुम्हाला विश्वास देतो की स्पेशल स्टेटस आमच्या गोव्याला मिळाला पाहिजे. मी गोवाकरांच्या या मताशी सहमत आहे. मी स्वतः त्याचा पाठपुरावा करेन आणि गोव्याला स्पेशल स्टेटस दिलं पाहिजे, कारण की गोवा हे आमचं जागतिक पातळीवरचं एक स्टेट आहे ज्याच्यामध्ये मोठ्या प्रमाणात जगातून लोक येतात. आखरी आमच्या देशाचा एक भाग आहे आणि म्हणून गोव्याचाही त्या लेवलवर विकास व्हावा. या गोव्यामध्ये राहणाऱ्या प्रत्येक लोकांना या लोकशाहीची फळं चाखता यावी आणि ती गोड चाखता यावी आणि या दृष्टिकोनातले सगळे प्रयत्न या गोव्याच्या साठी स्पेशल स्टेटसच्या माध्यमातून व्हाव्यात ही मागणी बरोबर आहे आणि त्याचं समर्थन आम्ही करतो. गोंय राज्याच्यो सुटके खातीरच्यो मागण्यो सुमार 1.5 शतक काँग्रेसचे आदले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू हाणें काना मनार घेवंक नासलेल्यान गोंय राज्य भारता परस 15 वर्सां उसरा मुक्त जालें असो आरोप भारताचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाणें केला. नेरून लाल किल्ल्या वयल्यान केल्लें तें भाशण म्हटल्यारूच ताचें प्रमाण अशें मोदीन म्हटलें. म्हापशां जाल्ल्या जाहीर सभेंत ते उलयताले. देश के पहले प्रधानमंत्री पंडित नेहरू जी ने लाल किले से कह दिया था और आज आप उनका भाषण यूट्यूब पर जाकर के सुन सकते हैं. लाल किले से कह दिया था कि गोवा की मुक्ति के लिए संघर्ष कर रहे सत्याग्रहों की मदद के लिए वो फौज नहीं भेजेंगे. मतलब तुम जानो तुम्हारा काम जाने, मरना है तो मरो, जीना है तो जीनो. ये तरीका गोवा को लेकर कांग्रेस की यही सोच पहले भी थी और आज भी है. यही कांग्रेस आज आपसे वोट मांग रही है. कांग्रेस हमेशा राज्य को अस्थिरता के रास्ते पर धकेलती आई है. कांग्रेस का जब मन चाहा यहां की सरकारों को अस्थिर कर दिया. इसलिए आज एक तरफ विकासवादी भाजपा है तो दूसरी तरफ अस्थिरतावादी कांग्रेस है.
आज एक तरफ प्रमोद सावंत जैसे युवा और ईमानदार नेता है और जो खुद को मुख्यमंत्री नहीं कहते, वो हमेशा कहते हैं मैं तो मुख्य मित्र हूं। अपने आप को मुख्यमंत्री नहीं, मुख्य मित्र के रूप में ही वो पहचान कराते हैं और उस प्रकार का जीवन भी जीते हैं। दूसरी ओर वो चेहरे हैं जिनका भ्रष्टाचार का पुराना ट्रैक रिकॉर्ड गोवा का बच्चा बच्चा जानता है। इसलिए गोवा की चॉइस बिल्कुल साफ है, गोवा भाजपा के साथ है। कांग्रेस कभी गोवा के पॉलिटिकल कल्चर, गोवा की आशाओं, गोवा की आकांक्षाओं, गोवा के नौजवानों के सपनों को कभी समझ ही नहीं पाई। कांग्रेस का जो इतिहास रहा है, गोवा के लोगों के जो दुश्मनी का भाव गोवा के लिए उन्होंने रखा है, वो आज की युवा पीढ़ी को जानना बहुत जरूरी है। कैसे कांग्रेस ने गोवा मुक्ति संग्राम को तबाह करने का काम किया था। मैंने इसके बारे में पूरे देश को सच्चाइयां बताई थी। बहुत से लोग इस बारे में जानते ही नहीं है कि गोवा भारत की आजादी के भी 1.5 दशक बाद आजाद हुआ था। 15 साल ज्यादा गुलाम रहने के लिए मजबूर किया गया था। मिना खणी सुरू जावंक नासलेल्यान सांखळेकारांक खूब नुकसान जाला। ताणें घेतलेले ट्रक फाटलीं 12 वर्सां जालीं बंद आसा। ताचे हफ्ते भरूंक तांकां तांच्या घरकान्नीचीं मंगळसुत्रां लेगीत विकचीं पडल्या आनी हें सगळें भाजप सरकारा खातीर जालां, अशी खरटिका महाराष्ट्राचे काँग्रेस आमदार नाना पातोळे हाणें केल्या। आमी निवडून दिल्लो सर्वसाधारण आमदार प्रमोद सावंत आतां प्रॉपर्टी सावंत जाला, अशी कागाळूय लोकांनी ताचे कडेन केल्या। गोमंतक टीव्हीन घेतलेल्या रणनीती ह्या खासा कार्यावळींत तो उलयतालो। मी आता या राज्याचे मुख्यमंत्री, त्यांचा मतदारसंघ साखळी, त्या ठिकाणी मी एकदा नाही दोनदा जाऊन आलो आणि जेव्हा मी लोकांमध्ये गेलो, प्रत्येकाच्या घरी गेलो, लोकांच्या समूहामध्ये भेटलो, तिथं त्या भागामध्ये प्रत्येकाच्या घरासमोर टिप्पर ट्रक जे उभे असतात ते मी पाहिलेत आणि लोकांना मी विचारलं की हे सगळे ट्रक उभेच राहतात काय, आजही सुट्टी आहे? ते म्हणले नाही साहेब, गेले 10-12 वर्षापासून मायनिंगचा व्यवसाय बंद झाला आणि त्याच्यामुळे आज उपासमारीची पाळी आली। यांच्या गाड्यांच्या किस्ती द्यायच्या असतील तर बायकोचं मंगळसूत्र गहाण ठेवून विकून आम्हाला या बँकेच्या किस्ती भराव्या लागतात आणि अशी ही परिस्थिती आज आमची निर्माण झाली। जे प्रमोद सावंत आहेत ते आज राज्याचे मुख्यमंत्री आहेत, त्यांच्याजवळ एक वॅगनर गाडी होती, साधी छोटी गाडी होती ज्यावेळेस ते आमदार झालेत। आज ते सगळ्यात श्रीमंत आज ते झालेत। आम्ही गरीब झालो आणि आम्ही निवडून दिलेला आमदार आज सगळ्यात श्रीमंत झाला, तो प्रमोद नाही, तो आता प्रॉपर्टी सावंत झाला। अशा पद्धतीच्या लोकांच्या भावना, जनभावना त्या ठिकाणी ऐकायला मिळाल्या। गोंयच्या विधानसभा वेंचणुकेंत कितें जाता तें पळोवपाची उमळशीक म्हाकाय आसा। ही विधानसभा वेंचणूक राजकीय नदरेन गोंया खातीर खूब म्हत्वाची आसतली, अशें इस्रायलाचो कॉन्सल जनरल कोबी शोशानीक हाणें सांगलें। गोंयच्या सोबीत शीतळ सैमाक लागून आपूण खूब फावट हांगा आयिल्ल्याचें, पूण पुराय जगांतले लोक गोंयचे सैम आनी हाचे दर्यावेळो पळोवपाक येतात, अशें ताणें ह्या वेळार म्हटलें। This day we are celebrating 30 years of full diplomatic relations between India and Israel. And I think the most important thing right now between Israel and Goa, that Israeli tourists will come back very soon to the beautiful beaches of Goa, which I personally like very much. I was here several times before.
And I think that it's a good sign that India opened the gates without quarantine for tourists coming from Israel and from all over the world, and to see the beautiful water, sand, and hotels in Goa. And this is something that I'm trying to promote. I hope that they will not make a lot of problems, but I'm sure that they will enjoy it. A lot of people love Goa very much, and I hope that they will come and visit from tourist point of view. From business point of view, from corporation point of view, we will try to promote some centers of excellence in agriculture and in water, and I hope that there is a lot of fields of cooperations between the two beloved states. And we hope to be here again and again. I'm looking forward to see what's going on in the election. It's fascinating me. I think it's a very interesting election. I think it's not interesting only in Goa. Everybody look at this election in a very open eyes to see what's going on here. It's politically wise. It's a very important election. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचो शिवोली मतदारसंघाचो उमेदवार गौरेश शंकर मांद्रेकारान राया आनी पार्थोवाडो शिवोलेंत प्रचार केलो. आपणाक लोकांचो खूब बरो प्रतिसाद मेवता. तुमी फुडें सरात, आमी तुमच्या वांगडा आसा अशें म्हणून लोकांनी तेंको दाखयल्ल्याचें ताणें सांगलें. तशेंच हे फावट शिवोलेंत बदल घडटलोच असो विस्वासूय ताणें उक्तायलो. रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे 38 उमेदवार हे फावट गोंयभर वेंचणूक लढयतले. फुटबॉलाचेर मत मारून आमचो सरकार घडोवपाक आमकां मजत करात अशें आव्हानूय गौरेशान ह्या वेळार गोंयकारांक दिलें. आयज आमी आमचो सेकंड रावंड वीथ कॅन्डिडेट आमी राय शिवोले तशेंच आमचे पोर्तवाडो शिवोले हे आमी चालू केल्ले. आमकां रिस्पॉन्स लोकांचो बरो गावल्लो आसा. तशेंच आमकां लोकांनी सांगलां तुमी सरा फुडें, आमी तुमच्या वांगडा आसा. सो हांव मागता आमच्या लोकां कडेन, शिवोले कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकां कडेन की हे फावटी बदल घडोवपाचो आहा आमच्या शिवोले कॉन्स्टिट्युएन्सी, आनी आमकां रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे सीट तशेंच आमचे गोंयभर आमचे रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी आमची कंटेस्ट करता 38 सिटां. आमकां फुटबॉलाचेर मत मारून आमचो सरकार घडोवपाक आमकां मदत करा. तशेंच वोट फॉर फुटबॉल. गोंयच्या पर्यटन वेवसायाक फाटल्या दिसांनी कोरोना महामारीचो व्हड धपको बसलेलो. तशेंच आतां विधानसभा वेंचणुके खातीर लागलेल्यो 45 दिसांच्या आचारसंहिता खातीर परत एकदा पर्यटन वेवसायाक धपको बसला. वेंचणुके खातीर 12 फेब्रुवारी ते 15 फेब्रुवारी मेरेन बार्रां, हॉटेलां, आस्थापनां बंद आसतलीं. ताका लागून 14 फेब्रुवारीक गोंयकारां खातीर ड्राय व्हॅलेंटायन्स डे जातलो. ह्या खातीर पर्यटन वेवसायाचें खूब लुकसाण जाल्लें दिसून येता. भाजप सरकारान गोंय विकलें असो आरोप कर्नाटकांतल्यान आयिल्ले काँग्रेसीचे प्रचारक आमदार डॉक्टर अंजली निंबाळकारान केलो. कर्नाटका भाशेन गोंयांत जितीविती राजकारण जायना हे बरी गजाल अशें मत डॉक्टर अंजलीन उक्तायलें. संतोष कुमार सावंताक विधानसभेची वेंचणूक जिखोवन आनी मागणी थळाव्यां कडेन ताणें केली. मये मतदारसंघांत गोवा फॉवर्डाची पत्रकार परिशदेंत ती उलयताली. न कोणाला घाबरता तुमच्या सगळ्यांची सेवा करायची संधी त्यांना द्यावी ही एक तुमच्या समोर विनंती करायला मी आली आहे. तुमच्या मयम कॉन्स्टिट्युएन्सीमध्ये मला माहितीप्रमाणे 7 पंचायती आहेत. जवळजवळ सर्व धर्माची लोक आहेत, सर्व जातीची लोक आहेत. त्याच्यात मराठा पण आहेत, भंडारी पण आहेत, मुस्लिम आहेत. म्हणजे हिंदू, मुस्लिम, ख्रिश्चन हे सगळे मिळून तुम्ही सगळेजण राहतात. पण आज आमच्या कर्नाटकातच तुम्ही बघितलं तर BJP वाले इलेक्शन आले की धर्माच्या नावाखाली लोकांना फोडत चाललेले आहेत. आमचा पक्ष ज्याच्याबरोबर आम्ही संघटना केलेली आहे या इलेक्शनसाठी, गोवा फॉरवर्ड ह्या पार्टीबरोबर, त्यांनी सुद्धा आमच्या विचारांबरोबर सहमत आहे. म्हणूनच त्यांच्याबरोबर आम्ही सहमती होऊन
सर्व जाती धर्मियांना एकत्र घेऊन लोकांच्या कल्याणासाठी जे काम करता येईल ते गोवा फॉरवर्ड पार्टी आणि काँग्रेस पक्ष निश्चितच मयमच नाही तर पूर्ण गोवामध्ये करून दाखवते. त्याच्यात मला तरी शंका नाही, तुम्हीही शंका ठेवू नका, कारण गेल्या 5 वर्षात बीजेपीने काय केलेलं आहे जरा कमी पूर्ण गोवा विकून खाल्लेला आहे ह्या लोकांनी म्हटलं तर काही वावगं ठरणार नाही आणि चुकीचं सुद्धा ठरणार. भाजपा नीतीहीन नैतिकतेची मूल्य कोनशाक मारून तसेच राजकीय आणि संविधानिक तत्वां चेपून राजकारण करता असो आरोप काँग्रेस पक्षाचे ज्येष्ठ फुडारी अभिषेक मनु सिंघवी हाणें केला. भाजपाच्या सरकारान अव्यवस्थीत प्रशासन बेरोजगारीत वाड जाला अशें ताणें म्हटलें. पर्यटन वेव्हार तसेच तंत्रज्ञान वेव्हार उचलेल्या पावंड्याचेर व्हरपाचें उलोवप भाजपाच्या सरकाराक गोंयांत मात ह्योच सुविधा घटमूट करपाक अपयेस आयला असोय आरोप ताणें केलो. If Goa is indeed the paradise of India, friends, I believe that BJP is the malaise of Goa. As they say, it is going to be Goa, Goa and gone for the BJP. There are so many things I could discuss about misgovernance and non-governance here, about some of the nastiest unemployment rates in the country, the lowest GDP in the whole country, including all states of India and union territories, per capita in the last 2 years in Goa. The Honorable Prime Minister of India promoting tourism, trade and technology. He called them the 3 T's, T for telephone, tourism, technology and trade, just 2 days ago. And those very same 3 things suffering terribly in Goa, in his own backyard, and the destruction of the basic livelihood of fishermen, and so on and so forth. I could go on and on and on, ad nauseum, ad infinitum. The first theme, friends, is the destruction of all ethical, moral, political and constitutional values by the ruling BJP. As it has done nationally, so it has done in Goa. Now in Goa, I'm not talking about the 10 MLAs, etc. of 2019. I want to illustrate how the BJP preaches to you every day, every moment, sermonizes, preaches without practice, sermonizes without shame, and that poaches without pause. This is the sad alliteration, not the music of Lata Mangeshkar, but the sad alliteration of the BJP. It preaches without practice, sermonizes without shame, and poaches without pause. Not the 10 MLAs of 2019, but equally bad is what happened after they created that artificial majority. And this really illustrates the Chal Charitra and Chehra of the BJP. Shortly after this happened in 2019, the complaint was filed about corrupt practices. And note the date when it was filed, 8th of August 2019, to an office who's supposed to be the custodian of these legislative values, the Speaker. 8th of August 2019. What does the Speaker do? On the clear instructions of his master, the BJP, for 21 months he sleeps on it. Kumkaran slept only for 6 months. The Honorable Speaker, in the most egregious abdication of constitutional values, decided not to decide. Decided not to decide. And after 21 months, on 21st of April 2021, he rejects. He rejects a clear, egregious, blatant violation of the defection law. He rejects the complaint. It is of course now sub judice and pending in the High Court. But what is the point I am making? The point I am making is that from the luring, from the poaching to the delay, all this is designed
for the BJP machine making artificial majorities to take advantage, because after 24 months, the fruits of the poisoned tree have been utilized in whatever way the BJP wants. सोशल मिडियाचेर फादर एरेमेती रिबेलोचो वेंचणुके विशींचो एक व्हिडिओ व्हायरल जाला. गोंयचे लोक खंयच्या पक्षाक आनी खंयच्या उमेदवाराक मत दिवचे हातून घुस्पल्ल्या देखून रिबेलोन हो घुस्पा गोंदळ सुटचो म्हूण गोंयकारां खातीर ह्या व्हिडिओ वरवीं संदेश दिलो. पळयात ताचें म्हणणें. गोंयच्या म्हज्या गोंयकारांनो, एलेसांवां लागीं पावल्यांत फेब्रुवारीचे 14 लोक आमचो गोंयचो सगळो घुस्पल्लो आसा. इतल्यो पार्टी येयल्ल्यो आसात, कोणाक मत घालचें तें लोकांक कळना. देखून लोक म्हणटा कोणाक मत घालपाचें हे पावटी हो विचार करता. देखून हें कन्फ्युजन लोकांचें काडपाक हांव इल्लेशें म्हजें सांगूंक सोदतां. पयले सुवातेर जे कोण 2017 वर्साक एके पार्टीचे जिखून येवन दुसरे पार्टीन गेल्ले तांकां लोकांन सारके पयस दवरूंक जाय, तांकां एकल्याक पूण मत दिवंक फावना. दुसरें, जे पार्टींनी तांकां आपले पार्टीन घेतल्यात ते पार्टींकूय लोकांन सारक्यो पयस उडोवंक जाय. आतां इतल्यो पार्टी थोड्यो येयल्ल्यो आहात त्यो जिखूंक म्हूण येवंक नात आनी जिखपाची कॅपासिटी तांकां ना. 1-2 तांतले जिखले म्हूण तांच्यांनी सरकार करूंक जावचो ना. देखून तुमचें मोलादीक मत असल्या पार्टींक घालून पिड्यार करिनाकात, कित्याक तांकां सरकार चलोवपाची शक्ती ना. दुसरें म्हणल्यार कम्युनल पार्टी आमकां नाकाच. तांचे लागीं इश्यू कांयच नात, फकत धर्माचे भेद घालतात आनी धर्माच्या नांवान जिखूंक सोदतात. असल्या मनशांक सारके पयस दवरची गरज. कोणाक मत घालचें, खंयचे पार्टीक? जी पार्टी सगळ्या धर्मांच्या लोकांक एक सारके लेखता आनी एक सारके सांबाळल्यात त्या मनशांक लोकांक चिंतून मत घालचें अशें म्हाका दिसता. पूण जर तर हे पार्टींतलो मनीस बसयल्यात ते सारकेच बरे न्हय जाल्यार थंय कोण चड बरो आसा त्या मनशाक मत घालूंक येता. आनी हे भाशेन आतां ह्या एलेसांवांक आमी सगळीं भायर सरुया, सेक्युलर वोट्स राखुया, सांबाळुया, एकठांय दवरुया. हांव मत घालूंक वयचो ना असलें धोरण घेनाकात. तूं मत घालूंक वचना जाल्यार ओदीक नाळ पाड आसा तो मनीस येतलो. देखून कोविडूय आसतना आमी सगळीं भायर सरुया आनी मत घालून एक बरो सरकार आनी गोंयचो बरो फुडार आमी करूंक वावरुया. 2022च्या विधानसभा वेंचणुकेंत गोंयकारांनी चिंतून मतां मारचीं अशें आवाहन अखिल भारतीय काँग्रेसचे सरचिटणीस तारीक अनवर हाणें केल्या. भाजपाक लोकतंत्राचेर कांयच पडलेलें ना, ताचो जेत मेळपाचेर अदीक भर आसा. मात ह्या खेपे गोंयचे लोक काँग्रेस पक्षाक भोवमतीन जैतिमत करतले अशी आस्त तारीक अनवर हाणें गोंयकारां कडल्यान दवरल्या. लगातार भारतीय जनता पार्टी की कोशिश रही कि बाई हुक बाई क्रुक हमें सरकार बनाना है, चाहे उसके लिए मुझे कुछ भी करना पड़े. उनको इस बात का ज़रा भी ख्याल नहीं है कि लोकतांत्रिक जो व्यवस्था है उसमें ऐसा होता नहीं. तो मुझे विश्वास है कि इस बार गोवा के लोग बहुत सोच समझकर अपना फैसला सुनाएंगे और इस बार कांग्रेस पार्टी को, क्योंकि पिछली बार जो उन्होंने जनादेश दिया था उसमें जो कमी रह गई थी उस कमी को ध्यान में रखते हुए इस बार पूर्ण बहुमत कांग्रेस को यहाँ मिलेगा और गोवा में कांग्रेस की एक मजबूत सरकार बनेगी. और जो कांग्रेस का जो मैनिफेस्टो है, जो एजेंडा है, आप सबको उसको मिल चुका है. कांग्रेस ने हमेशा विकास की बात की है, देश को आगे बढ़ाने की बात की है, राज्य को आगे बढ़ाने की बात की है. हम आगे भी अपने उस एजेंडा को लेकर चलेंगे. हम ये पूरी
तरह से आपको ये विश्वास दिलाना चाहते हैं, गोवा की जनता को विश्वास दिलाना चाहते हैं। भाजप आपल्यो चुको लिपोवपाक धडपडटा अशें आदलो राज्यसभा खासदार राजीव गावडा हाणें म्हटलां. गोंयांत भलायकी वेवस्था इतली बरी आसली जाल्यार गेल्या वर्सा ऑक्सिजनाच्या उणावा खातीर गोंयकारांचे हाल कशे जाले असो प्रश्न करीत गावडान भाजपाचेर फटींग म्हूण आरोप केला. Gadkari ji said, we don't need Mohalla clinics. He's responding to Aam Aadmi Party. But he says, because Goa's healthcare is so wonderful. If Goa's healthcare was so wonderful, why during last year am I sitting in Bangalore and reading stories of people dying of oxygen shortages? Why am I hearing statements from Vishwajit Rane, health minister, saying that Goa's healthcare has collapsed? That is the kind of reality that the BJP would like to hide from you, and they hide this through a curtain of lies that they spread and continuously spread. गोंयकारांचो विरोध आसतना लेगीत रेल्वे दोट्टीकरण प्रकल्प चालीक लावपाचो यत्न करप, मिना खणीची वेवसाय सुरू ना करप, बेरोजगारीचो आंकडो कमी करपाक कांयच पालवां उबारप ना, तशेंच पणजेक स्मार्ट सिटी करपाचें काम हुमकुडून दवरपाचें काम भाजपाच्या सरकारान जालां. भाजपान अशें कित्याक केलें हाची जाप प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाणें दिवची अशें तृणमूल काँग्रेसीची फुडारी आनी खासदार सुष्मिता देवान म्हटलां. म्हापसांत शुक्रारा नरेंद्र मोदी हाची जाहीर सभा आसा. ह्या सभेंत उलोवपाच्या पयलीं गोंयकारांच्या ह्या प्रश्नाची जाप पयलीं प्रधानमंत्र्यान दिवची अशें सुष्मितान म्हटलां. आज देश के प्रधानमंत्री गोवा आएंगे. द प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया विल कम टू गोवा. I asked him, I want to ask him simple questions. Today, if the Prime Minister of India makes a statement that they're willing all 5 seats comfortably, फिर तो कुछ सवाल उनसे पूछना बनता है. जो प्रधानमंत्री मीडिया से तो मिलेंगे नहीं, आप लोगों को पूछने का मौका नहीं मिलेगा, पर हम प्रधानमंत्री से पूछना चाहते हैं, your double engine government has given what to Goa? Your double engine government, so-called double engine governments of Center and Goa have given 3 linear projects which is in complete ignorance of the ecosystem of Goa. Today a so-called double engine sarkar which had said that Panaji will be a smart city out of the 100 smart city with an outlay of 608 crores can only say they spent 16 crores, that too for beautification. Today I want to ask the double engine sarkar, why is it that a man holding a constitutional post of the governor is today accusing the Goa government of corruption and you have taken no action against him? You may have removed him from one state to another, but should you not have given an answer or condemned him? But you continued him. You continued him in a constitutional pace, albeit in a different state, which means there is some truth to the deep corruption that the double engine sarkar has today given the Goa people. We would like to ask the double engine sarkar with boasts of vaccinations, what is it you all did when 80 odd patients died in a matter of 3 days during the COVID attack due to oxygen, to the shortage of oxygen? Today these are the reasons. शिवसेना आणि सैनिक आपले घराब्याचे काम असले भाशेन पक्षाचे काम करतात. प्रत्येक शिवसैनिक सदांच दुसऱ्याक मजत करता अशे संस्कार शिवसैनिकांचेर आसात अशें मत शिवसेनेचे सचिव आदेश बांदेकार हाणें उक्तायलां. आमी लोकांक जी आस्वासनां दितात ती 100% पुराय करून दाखयतले अशें होम मिनिस्टर आदेश बांदेकार वास्को आनी कुट्टाळे मतदारसंघांतलो शिवसेनेचो उमेदवार मारुती शिरगांवकार तशेंच भक्ती खडपकार हांच्या प्रचारा वेळार उलयतालो. इथे असलेले प्रत्येक जण हे कायम दुसऱ्याच्या मदतीसाठी धावून जाणारे हे सगळे संस्कार या शिवसैनिकांवरती आहेत आणि त्याच भावनेतून तुम्हा सगळ्यांना मनापासून शुभेच्छा. स्वतःची काळजी घ्या आणि स्वतःची काळजी घेत असताना जे शब्द आपण उमेदवार म्हणून दिलेले आहेत ते शब्द या मतदारांनी विश्वास दिल्यानंतर
आपल्याला त्यांना तोही विश्वास द्यायचा आहे की आम्ही तुम्हाला जे जे सांगितलं ते 100% पूर्ण करू, कारण जे बोलतो ते करून दाखवतो, ही आपल्या या शिवसेनेची संस्कृती आहे. त्याहीपेक्षा मला हेच म्हणायचं आहे की जसं ताई म्हणाल्या की तुम्ही खूप उशीर केला असं त्यांना वाटतं आणि घराघरातली ती प्रतिक्रिया आहे. पण आपल्याला सर्वांना माहिती आहे की महाराष्ट्रामध्ये जो तुम्ही उल्लेख केला, वंदनीय हिंदू हृदय सम्राट शिवसेना प्रमुख बाळासाहेब ठाकरे, संपूर्ण हिंदुस्थानामध्ये देशभर हे नाव असं आहे. अत्यंत आदराने अशासाठी लोकांनी प्रेम केलं, कारण जे बोलले ते करून दाखवलं. आणि मग ते करत असताना आपण जर बघितलं तर वंदनीय आदरणीय आपले महाराष्ट्र राज्याचे मुख्यमंत्री आणि पक्षप्रमुख आदरणीय उद्धवसाहेब ठाकरे यांची शिकवण, यांचे विचार कायम लोकांसाठी जे शक्य आहे ते बोला आणि एकदा बोललो की 100% केलं पाहिजे. तेरेखोलाचो वाठार जो गोंयचो आसून लेगीत सिंधुदुर्गाचेर आधारीत आसा, ते पुलाचें काम वेळार पुराय जाल्लें जाल्यार वायफळ खर्च जावचो नासलो, अशी खंत काँग्रेस गोवा फॉरवर्ड युतीचो उमेदवार दीपक कलंगूटकारान व्यक्त केला. केरी, तेरेखोल आनी विनोर्डे मेरेन प्रचार करतना वेगवेगळ्यो समस्या कळपाक लागल्यो. ताचोच जाहीरनामो घोशीत करून पुराय करतलो अशें दीपक कलंगूटकारान सांगलें. खंयची फटीची आस्वासनां दिवंक ना अशें दीपकान सांगलें. तिराखोलाक जोडणारो म्हणजे गोंयांत आमचो एक भाग तिराखोल जो सिंधुदुर्गाचेर डिपेंड आसा, जेका इलेक्ट्रिसिटी सिंधुदुर्ग दिता, उदीक सिंधुदुर्ग दिता, कनेक्टिविटी सिंधुदुर्ग दिता. ह्या भागाचो जो अधुरो ब्रिज आसा, हो ब्रिज जेन्ना आमी पूर्ण करतले त्या वेळाचेर त्या ब्रिजा वयसून तिरेखोल गांवांक उदीक वयतले, ही आमी काळजी घेतल्या भितर. त्याच बरोबर इलेक्ट्रिसिटी वयतली, पॉवर सप्लाय वयतलो. 2010 तुमचो डबल इंजिन सरकार आसा. ह्या डबल इंजिन सरकाराक तुमकां इतलो ते 3 सिलिंडर दिवपाक कोणे हाडयल्ले? तुम्ही 60 रुपया पेट्रोल डिझल दवरता म्हणटाले, आयज 100चे क्रॉस केल्ले आसा. सो हे सगळे पळयले जाल्यार हेंची फटींगपणां आनी चलोवपाक आमी दिवपाक जायना. आयज वेगळे वेगळे पार्टी येयल्ले आसा. आयज गोंयच्या लोकांनी डिसायड केला, हांकां सगळे जे घुसपोवपाचे प्रयत्न केले बीजेपीन वेगळे वेगळे हाडून, आयज हांगाय बी खूब जाणां इंडिपेंडंट मुखार काडलेले आसा. हेंचेर विश्वास दवरप ना. लोकांनी डिसायड केला की आयज जर बीजेपीक कोण हरोवपाक शकता जाल्यार तो काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड अलायन्साचो पार्टी. गोंयांत लेगीत बहुमताचे सरकार येतले अशें दिल्लीचो मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवालान सांगलां. 60 वर्सां गोंयकारांक सगळ्या पक्षांनी लुटला असो आरोप अरविंद केजरीवालान केला. गोंयांत पयले फावट इमानदार सरकार जातलें आनी गोंयचो खरो विकास जातलो अशें आश्वासन केजरीवालान दिलां. गोवा को 60 साल में इन सभी पार्टियों ने मिलकर लूटा है. इस बार गोवा में पहली ईमानदार सरकार बनेगी आम आदमी पार्टी की सरकार, और गोवा को सही मायने में विकास करेंगे. स्कूल, हॉस्पिटल, बच्चों को रोजगार देंगे, सबके लिए काम करेंगे. सर, इसके पहले आपने दिल्ली में एक स्वीप किया है, आपको क्या लगता है गोवा में क्या फिगर होगा आम आदमी पार्टी का? मुझे लगता है कि गोवा में भी पूर्ण बहुमत की सरकार बनी हुई है. केपें मतदारसंघात बदल जाय अशें काँग्रेसीचे उमेदवार एल्टन डिकॉस्टान प्रचारा वेळार सांगलें. बरें काम करप्याक वांगडा जनता सदांच आसा अशें थळाव्या लोकांचें म्हणणें. ताची घराघरांनी प्रचार भोंवडी चालू आसा आनी ताका लोकांचो बरो प्रतिसाद आसा अशें प्रचार भोंवडेंतल्यान दिसून येता. आतां काँग्रेसीक वेंचून हाडपाचो वेळ आयला असो उलो एल्टन डिकॉस्टान मारला. केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण मंडळान गोंया सयत हेर राज्यांत 1 जुलय सावन सिंगल यूज प्लास्टिकचेर पुराय बंदी घातल्या. मॉल्स, शॉपिंग हाऊस, पर्यटक थळां, शिक्षणीक संस्था, ऑफिस, भलायकी केंद्राक आनी हेर संस्था सारकेल्या मुखेल वेवसायीक
आस्थापनाच्या तालुक्यांचो आराखडो करपाक केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण मंडळान जिल्लोधिकाऱ्यांक आदेश दिला. बंदी घातलेली सिंगल यूज प्लास्टीक वस्तू विकपाचे बंद करप आनी नेम मोडीत जाल्यार पर्यावरण भरप्यांच्यो ख्यास्त केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण मंडळान दिवपाची थारायला. काणकोण पुलिसांनी एका घरांत दवरलेल्या 804 लिटर देशी बनावटीचो विदेशी सोरो जप्त केलो. ताचे मोल सुमार 1,23,000 रुपया आसा. गोंय विधानसभा वेंचणुकीचे फाटभुंयेर बेकायदेशीर सोऱ्या आड पुलीस आनी अबकारी खात्यान मोहीम सुरू केल्या. जप्त केल्लो सोरो काणकोण पुलिसांनी काणकोण अबकारी कार्यालयाचे सुविधान केला. 2 म्हयन्यांत पुलीस आनी अबकारी खात्यान काणकोण तालुक्यांत घातलेलो हो तिसरो छापो आसा. भारताची महान गायिका लता दिदीक 6 फेब्रुवारीक सकाळी मरण आयलें. वयाच्या 92व्या वर्सा तिणें निमणो स्वास घेतलो. त्याच दिसा शिवाजी पार्क, दादर, मुंबय हांगा तिसरे निमणे संस्कार जाले. ताच्या घरच्यांनी बेरेस्तारा नासिकाच्या रामकुडांत तिच्या अस्थींचे विसर्जन केले. विधानसभा वेंचणुकेच्या तोंडार भाजपाच्या गटांतली चिंता वाडल्याची लक्षणां दिसता. गृहमंत्री अमित शाह बुधवारा रातचे दिल्लींत परतपाचे आसले, पूण तांकां आयज सकाळीं दिल्लींत परत गेले. सुत्रां कडल्यान मेळयलेल्या म्हायती प्रमाण ताणें काल राती भाजपा गाभो समितीची ताकतिकेन बसका घेतली. हे बसकेंत वेंचणुके विशीं बरीच भासाभास जाली. भाजपाच्या गटांत अस्वस्थता पातळ्ळ्याचें स्पश्ट जालां. देखून आयज बेगोबेग भाजपाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष JP नड्डा गोंयांत येवपाचे आसा. वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर समीकरण बदलांत आसलेल्या भाजपाक तो एक चिंतेचो विशय जाला. कलंगूट भाजपाचो उमेदवार जोसेफ सिक्वेराचो घराघरांनी प्रचार चालू आसा. प्रचार करपाक कोविड नेम पाळपाक जाय आसले ते पाळूंक ना आनी लोकांचो आंकडो 20 परस चड घेवन प्रचार चालू आसलो. हे नेम केल्या तरी कोणे? भाजपा सारकिल्ले जर नेम पाळपाक चुकता जाल्यार हे व्हडली लजेची गजाल. ह्या प्रचारा वेळार दक्षिण गोंयचो अध्यक्ष महानंद असनोडकार, उप अध्यक्षक दिनेश फडते हजर आसले. एटी वर्सां वयर आसलेल्या वृद्ध नागरिकांक 14 फेब्रुवारीक मत मारपाची संद मेळटली. तशेंच कांय जाणांनी पोस्टल बॅलटा वयल्यान मत मारल्याचें आसा. सरकारान तांकां निवृत्ती उपरांतचो आर्थीक आदार दिल्ल्यान ते खूब उपकारी आसात, पूण तांच्या खातीर मुळाव्यो सुविधा चड गरजेच्यो. लँडलायन फोन्स सारके आसप, खड्डे नासलेले रस्ते तयार करप, सद्याक जायना ती कामां सरकारी खात्यान आनी बँकांनी तांकां वेळार करून दिवप आनी रातीच्या वेळार ध्वनी प्रदूशण कमी करप. हालींच्या राजकारणांत आमदारांनी पक्ष त्याग करून चडशा ह्या मतदारांचो भ्रमनिराश केला. अशें आसून लेगीत तांकां एक विश्वासू राजकारणीय जाय.
काणकोण तालुक्यांत आगोंद आनी घालचीपाक कांसवांनी संवर्धन केंद्रांत ऑलिव्ह रिडली कांसवांनी घातलेले 969 तांतयांचें संरक्षण करपाचें काम सध्या चल्लां. हे कांसव संवर्धन केंद्रांत 9 कांसवांनी तांतयां घालपाक आयिल्ले. शुक्रारा राती ताणें 77 तांतयां घालून ते परत गेले. ते उपरांत रान खात्याच्या काम करप्यांनी ती काडून नर्सिंग केंद्रांत व्हरून दवरलीं. पर्यटकांची गर्दी आसलेल्यान आगोंद दर्यादेगेर कांसवांनी 803 तांतयां आसात. पर्यटकांची बोवाळ लागून कांसवांनी तांतयां घालपाक येनात. अशें आसतना 2.9 किलोमीटर लांबीचे घालचीपाक दर्यावेळेर ह्या दिसांनी कांसवांनी तांतयां घालपाक सुरवात केल्या. हेर दर्यावेळेर तुळेच तांतयां घालपाक कांसवांनी चड प्रमाणांत घालचीपाक दर्यावेळेर येता अशें रान खात्यान सांगलां. तापमानाचे प्रमाण देंवल्ल्यान परतून शिंयाचें प्रमाण वाडल्या. बुधवारा उण्यांत उणें तापमान 19.2 डिग्री सेल्सियस आसले जाल्यार चडांत चड तापमान 30.4 डिग्री सेल्सियस सरासरी परस तापमान उणें आसा. रातचो दव पडपाच्या प्रमाणांत वाड जाल्या आनी सकाळीं धुक्याचें प्रमाण वाडटा. ताका लागून गाडी चलयतना आडखळी येता. राज्यांतल्यो मिना खणी 6 म्हयन्यां भितर सुरू जातल्यो. तशेंच घर बांदपाक बायलांक 2% तर दादल्यांक 4% व्याज खर्च मेळटलो अशें भाजपाचो गोंय प्रभारी देवेंद्र फडणवीसान सावर्डे जाल्ल्या जाहीर सभे वेळार सांगलें. भाजपाचो उमेदवार गणेश गांवकार हांच्या प्रचारा खातीर मोले आयोजीत केल्ल्या सभेन देवेंद्र फडणवीस उलयतालो. ह्या वेळार उमेदवार गणेश गांवकार, खासदार विनय तेंडुलकार, जिल्लो पंचायत सदस्य सुवर्ण तेंडुलकार, सुधा गांवकार आनी हेर मानेस्त उपस्थित आसले. गणेश गावकरजी या ठिकाणी बोलताना असं म्हणाले की आमचं सरकार यावेळी निवडून आल्यानंतर 1 वर्षामध्ये मायनिंग सुरू करेल. गणेशजी, हे मला मान्य नाही आहे. हे याकरता मान्य नाही आहे की आमचे नेते जे बोलतात ते करतात. आणि आमचे माननीय अमित भाई शहा आले होते, त्यांनी सांगितलं सरकार आल्यानंतर 6 महिन्यामध्ये आम्ही मायनिंग सुरू करू. 1 वर्ष चालणार नाही. नेत्यांनी 6 महिने म्हटलं तर आता 6 महिन्यामध्ये गोव्यामध्ये आम्ही मायनिंग सुरू करू. गोव्याच्या मायनिंगचा जो प्रश्न होता, सर्वोच्च न्यायालयाचे काही निर्णय होते, त्या निर्णयातनं मार्ग काढत काढत आता आम्ही सर्वोच्च न्यायालयाच्या निर्देशानुसार मायनिंग कॉर्पोरेशनची स्थापना केली. मायनिंग कॉर्पोरेशनची स्थापना म्हणजे 90% प्रश्न सुटला. आता उरलेला जो 10% प्रश्न आहे त्याच्यामध्ये ही डंप पॉलिसी झाली. आणि देशातली पहिली डंप पॉलिसी सर्वोच्च न्यायालयाच्या निकषानुसार कोणी जर केली असेल तर ती डंप पॉलिसी गोवा सरकारने या ठिकाणी केली. पहिली डंप पॉलिसी या ठिकाणी झाली. भारतीय जनता पक्षानं सांगितलं आता तुमच्या आशीर्वादानं गणेशजी पुन्हा आमदार झाले आणि भाजपचं सरकार आलं की प्रत्येक घराला
भाजपच्या सरकारच्या माध्यमातून 3 सिलेंडर मोफत देण्यात येणार आहेत. एवढंच नाही तर आता आमच्या ज्या माता भगिनी आहेत यांच्या नावाने जर घर घेतलं तर 2% इंटरेस्टनी कर्ज त्या ठिकाणी मिळणार आहे. आणि पुरुषांच्या नावाने घेतलं तर 4% इंटरेस्ट द्यावा लागेल. त्यामुळे जेवढे पुरुष या ठिकाणी उपस्थित आहात त्यांना आता सांगू इच्छितो, पैसे वाचवायचे असतील तर घरच्या बाईच्या नावानं घर विकत घ्या, प्लॉट विकत घ्या, तुमचे पैसेही वाचतील. आणि आमची गृहलक्ष्मी ही जर मालक झाली तर ते घरही चांगलं राहील. आणि म्हणून गृहलक्ष्मीला मालक बनवण्याकरता 2% व्याजानं कर्ज जे देशात कुठेही उपलब्ध नाही ते आमच्या गोव्यामध्ये देण्याचा निर्णय हा आपल्या सरकारनं केला आहे. मत दिवप गरजेचे कित्याक ह्या विशीं जागृताय करपा खातीर गोंयची तरणाटी उगम जंबावलीकार आनी वेदिका वाळके हांणी एक सुंदर शॉर्ट फिल्म केल्या. तर पळोवया ती शॉर्ट फिल्म. 14 तारखेक आमकां वोट करपाक कित्याक ते वोटिंग बी काय अशें कित्याक म्हणटा वोटिंगान कितें फरक पडटा पॉलिटिक्स जावपाचें तें जाताच एवरी टायम सेम शीट वॉटार विथ अ पेंटिंग करून घेवपाना नथिंग चेंजेस. पूण आमी जर ह्या समाजाचो एक भाग जाल्यार डोंट यू थिंक वी ऑल्सो हॅव अ रोल टू फुलफील. आमच्योय कांय जबाबदारी आमी निभोवपाक जाय. हे सो कॉल्ड पॉलिटिशियन्स आपली जबाबदारी निभयतात ना बरं. तर आताची ही आमची बुलेटीन हांगासरूच काबार जाता. हांव अलिशा मेनेझीस तुमचे कडल्यान निरोप घेता. पूण तुमी आनीकूय अश्यो बातम्यो मेळोवपा खातीर पळयत रावा गोमंतक TV.